visa 27th, journalist 27th, transit 27th, medical visa 29th, conferences 27th, it is an mountering revoked 27th, student 27th, diplomatic and officially as decided by the MEA, Ministry of External Affairs. Long-term visa, it is not applicable, sadhya. Visitor on visa, which is in 27th, group tourist visa 27th, pilgrimage visa 27th, and group visa, pilgrim visa to minorities of Pakistan, which is also on 27th. अशो 16 पद्धतीच्यो वेगवेगळ्यो विजाज ज्यो आशिल्ल्यो भितरल्यो जर 2 सोडल्यो म्हणजे डिप्लोमॅटीक एंड ऑफिशियल्स आणि लॉंग टर्म विजा ह्यो सगळ्यो विजा ज्यो आसा ह्यो 29 पर्यंत मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम तांच्यांनी कॅन्सल केल्ल्यो आसा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्सांच्यांनी. डेडलायन टू एक्झिट द इंडिया एंड फॉर द विजा होल्डर्स तांच्यांनी ही डेट दिल्ली आसा अप टू मॅक्झिमम इज ऑन 29th, अदरवायज 26, 27 आणि 29th इज मॅक्झिमम तांच्यांनी कंट्री सोडपाक जाय. त्या खातीर गोंयांत 3 पाकिस्तानी विजा घेवन आशिल्ले त्या तिगाय जाणांक मॅसेज ऑलरेडी म्हणजे कालूच गेल्ली आसा की तांच्यांनी तांच्या हेज्या प्रमाणे 26 तारीख किंवा 27 तारखे पर्यंत देश सोडून वचपाक जाय म्हणून. लॉंग टर्म विजाचेर रावपी ऑलमोस्ट 17 जाण लोक जे लॉंग टर्म विजा घेवन रावता तांची 5 वर्सांची अशी विजा आसतली ताचेर सरकार तांकां मॉनिटर करता. तांकां कंप्लिटली म्हणजे तांच्योय बी लॉंग टर्म विजा आसल्या कारणान ते पाकिस्तानी नॅशनल आसल्या कारणान ते डे टू डे तांच्या कॉर्डिनेशनान ते कित्याक रावता, कशें रावता, खंय रावता हें आमी मॉनिटरींग जें आसा पळय हें तेंचें डिसायडीड आसतलें. हें सगळें सांगता आसतना आमी कंप्लिटली स्टेटीक फाल्यांच्यान इट इज अ कोम्बिंग ऑपरेशन बाय द स्टेट इन अ मायग्रंट सेटलमेंट एरिया. व्हेरिफिकेशन ऑफ द डॉक्युमेंट्स कोणायकूय आधार कार्ड आसा, वोटींग कार्ड आसा गोंयांतले काय ना, गोंयांतले जर नासत जाल्यार भायलें आधार कार्ड किंवा वोटींग कार्ड तेंय तेणी प्रोड्यूस करचें पडटलें. तो खंयच्यान आयला, कित्याक आयला हाजेंय तेणी व्हेरिफिकेशन्स जे आसा पळय न्ही हे दिवचें पडटलें. तर ती कोम्बिंग ऑपरेशन स्टेटींत अशा वेगवेगळ्या एरियांनी आमी स्टार्ट करतले. इंटेलिजन्स कलेक्शन्स करपा खातीरूय सुरवात केल्ले आसा. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी कॉपरेट करचें. गोंयांत रावपी वेगवेगळ्या बाकीच्या स्टेटींतले जे नागरीक हांगासर रावता तेंच्यांनी आमकां सहकार्य करप गरजेचें आसा. पुलीस प्रेजन्स ऑन द प्रॉमिनंट प्लेसीस, टुरिस्ट प्लेसीसचेर किंवा क्रावडेड प्लेसीसचेर फाल्यांच्यान मोठ्या प्रमाणांत पुलीस फोर्सीस हे सगळे कडेन आसतले. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी सहकार्याची अपेक्षा आसा. सरप्रायज नाकाबंदी वेगवेगळ्या ठिकाणी रातच्यो इवन दो वेळ पडटा जाल्यार दिसाच्योय बी सरप्रायज नाकाबंदी आसतल्यो. स्ट्रेंथनिंग द सेक्युरिटी ऑफ द वायटल इन्स्टॉलेशन्स ह्या जाग्यांचेर आसतले. सी विजील आमी मोठ्या प्रमाणांत दवरपाक सुरवात केल्या. वेगवेगळे जे फिशरीज बोट आणि बाकीच्या सगळ्या जाग्यांचेर रिगरस व्हेरिफिकेशन ड्रायव फॉर द मायग्रंट्स आनी टॅनंट हांच्या खातीर कंटिन्युअसली पुलीस व्हेरिफिकेशन करतले. स्ट्रेंथनिंग ऑफ द सेक्युरिटीज एट रेल्वे स्टेशन्स आनी एअरपोर्ट हांगासर सेक्युरिटी टायट केल्ली आसा. एक्शन अगेन्स्ट द ओवरस्टेईंग ऑफ द फॉरेनर्स, ओवरस्टेईंग फॉरेनर्स कोण कोण आसा हे सगळे तांचेर वचून व्हेरिफिकेशन करप हें सुरवात आसा. हांवें जशें सांगलें तशें CISF, नेव्ही, कोस्ट गार्ड आनी होल पुलीस फोर्स आयच्या मिटिंगेक प्रेजंट आशिल्ले. 3 पाकिस्तानी जे तुरंत देश सोडून वचपाक जाय तेंच्यांनी ते गोंयांत रावताले तांकांय मॅसेज पास ऑन जाल्या की तेंच्यांनी देश सोडून जाता तितके बेगीन वयचे. 17 लॉंग टर्म विजाचेर आसात तांकां मॉनिटर करतले. होम डिपार्टमेंटान जी एडवायजरी इशू केल्ली आसा मिनिस्ट्री ऑफ होम्स गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ती एडवायजरी आमी फॉलो करतले. राज्यांत कम्युनल हार्मोनी लोकांनी मेनटेन करची. खंयसरूच खंयच्या धर्मांच्या मदीं झगडी जावची न्ही हें हांव आव्हान करतां. कारण हो इन्सिडन्स धरून जरी आंदोलन आनी हें तें खंयसरूच करिनासतना कम्युनल हार्मोनी मेनटेन करप गरजेचें आसा. ओके. काश्मीरी स्टुडंट्स आनी बाकीचे लोक जे ज्या बिजनस एक्टिविटी खातीर रावता तांच्यांनी बी आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक संपर्क करचो. तांकां सेक्युरिटी दिवप हें आमचें कन्सर्न आसा. तांकांय पुराय सेक्युरिटी जी आसा पळय न्ही अशा सगळ्या जाणांक दितले. इवन दो वी आर मॉनिटरींग द सोशल मिडिया आनी बाकीचे सगळे मॉनिटर करता. नायट पेट्रोलिंग खूब मोठ्या प्रमाणांत जातलें. IRB बॅटालियन आमी वेगवेगळे कडेन नाकाबंदीचेर घातलेलें आसा. PFI आनी SDPIs हांचे जे लिस्टेड्स आसात नांव
Both are banned organization. दोन्ही ऑर्गनायझेशन बॅन्ड आसा, बट हाज्या पयलीं ज्यांची नांवां जांकां ह्या ऑर्गनायझेशनच्या हाज्या सकयल सेक्युरिटी कन्सर्न म्हणून हाडलेले तांकां पुलीस स्टेशनाचेर परत एकदां आफोवन हाडप, त्यांची चवकशी करप हें सुरू जातलें. कोस्टल सेक्युरिटी म्हणटा आसतना कोस्ट गार्ड, नेव्ही, फिशरमॅन, COP हांची ऑलरेडी मिटींग आमच्या DGP IGP लेवलाचेर ऑलरेडी मिटींग घेतल्या. एडिशनल DGP लेवलाचेर तांच्यांनी मिटींग घेवन तांकां व्हेरीफाय केल्या. हांगासर म्हणजे आमी कोस्ट गार्ड सेक्युरिटी म्हणटा आसतना जवळपास 826 रजिस्टर्ड ट्रॉलर्स आसा, 1206 हे आमचे कडेन कॅनोज आसा रजिस्टर्ड. हांचेर येवपी लेबर्स, वचपी लेबर्स हांकां व्हेरिफिकेशन सुरू आहा. इन फ्युचर बायोमॅट्रीक ताचेर करपाचो सरकाराचो ध्यास आसा, कारण कोण लेबर तांचेर वता, कितले लेबर परत येता, एकी सेक्युरिटी टायट्स दवरपाचें आमी ठरयलां. हितूर जवळपास लँडींग जेटीज ज्यो आसा पळय न्ही, ह्यो 6 लँडींग जेटीज आसा, 28 रॅम्प्स आसा, ताजेरूय व्हेरिफिकेशन सरकार कंटिन्युअसली हेजेर पेट्रोलिंग आनी मॉनिटरींग करतले. सागर कवच ऑलरेडी ड्रायव्ह सुरवात केल्ले आसा. सागर कवच ड्रायव्ह करता आसतना बाकीच्या सगळ्या जाणांक विश्वासात घेवन अशा पद्दतीचे वेगवेगळे सागर कवच ड्रायव्ह आमी सुरवात केल्या. विकली मार्केटात जे मायग्रंट्स येतात तांच्यांनी आपलो ID कार्ड कंपल्सरी आपल्या बरोबर घेवन येवचें. आपलें आयडेंटिफिकेशन कार्ड आसप गरजेचें आसा. खंयचीय विकली मार्केट आसूनी आमचें व्हेरिफिकेशन पुलीस वचून तेंचे व्हेरिफिकेशन्स करतले आनी तेंच्या कडेन ID कार्ड्स जर त्या स्टेटींतले सुद्दां आसत जाल्यार तांकां पुलीस आपल्या ताब्यांत घेवपाक शकता. म्हणून हांगा गोंयांत येवपी सगळे जे विकली मार्केटाक येवपी ट्रेडर्स आसतले, सब्जी मंडी आसतले, फ्रूट मार्केट, मटन मार्केट्स, जे लेबर्स कोण विकता, ह्या सगळ्या जाणांनी अशा पद्दतीचे आयडेंटी कार्ड हे कंपल्सरी आसा. हॉटेलर्स, B&B रूम्स हे सगळे जे आहा पळय न्ही, तेंच्यांनी कंपल्सरी आपलो C फॉर्म जो आसा पळय न्ही, हो C फॉर्म तेंच्यांनी भरून घेवप हो कंपल्सरी आसा. कॉन्ट्रॅक्टर्स हांच्यांनी आपले लेबर्स हांगा हाडटा आसतना तांचें टेनंट व्हेरिफिकेशन करप हे सामकें गरजेचें आसा. तांच्यांनी टेनंट व्हेरिफिकेशन्स करचें. नवीन विशेश करून लोक जे गोंयांत येतात तांच्यांनी आपले आयडेंटिफिकेशन्स चड दीस जर जे रावता आसत जाल्यार तांचे व्हेरिफिकेशन्स हे जातले. त्या खातीरय बी पुलीस सेक्युरिटी आपली कंप्लिटली टायटन करीत आसा. आमी पुराय स्टेटींत म्हणजे सेक्युरिटी कन्सर्न सगळ्यांक व्हेरिफिकेशन्सांनी हेच्या सुरवात केला. देशांत म्हाका दिसता पयरचो जो जम्मू आनी काश्मीरचो जो अपघाती हमलो ज्या टॅररिस्टांनी केलो, हे टॅररिजम सोंपोवपा खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जी पावलां उचल्ल्या की टॅररिजम नश्ट करप, टॅररिजमच्या विरोधात स्ट्रॉंग पावलां उचलतले, त्या खातीर पुराय गोंयची जनता, गोंयचें सरकार हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या बरोबर कंप्लिटली आसा. आनी परत एकदां आमी तेच्या खातीर बाकीच्यो सगळ्यो सेक्युरिटी फोर्सीस अलर्ट करपा खातीर गोंय सरकारांतले पुलीस डिपार्टमेंट आनी हांगासर आसलेल्यो सेंट्रल एजन्सीज हांच्या बरोबर मेळून काम करता. आमी आयच्याच स्टेटींत म्हणजे ऑलरेडी फाटले 2-3 दीस जाले अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो रिव्यू मिटिंग्स हे पुलीस, कोस्टल पुलीस, IB, SB हे सगळे जाण घेयत आशिल्ले. आयची ही हाय लेवल मिटींग अलॉंग वीथ द कोस्ट गार्ड, नेव्ही, CISF पुलीस हांच्या बरोबर घेवन पुराय सेक्युरिटीचो रिव्यू आज एज अ होम मिनिस्टर हांवें घेतला. म्हाका खात्री आसा की गोंयचे लोक आनी गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट हे सगळे जाण कॉपरेट करतले आनी गोंयांत कम्युनल हार्मोनी आमी आतां पर्यंत जी मेनटेन करीत आयिल्ली आसा ती कम्युनल हार्मोनी मेनटेन उरतली हाजो विश्वास हांव दिता. आनी लोकांनीय बी अशा पद्दतीचें सहकार्य आमच्या सगळ्या सेक्युरिटी फोर्सीसाक करचें हें सांगता. ते लॉंग टर्म विजाचेर जे लोक रावतात न्ही गोंयांत 16 जाण, ते कित्या खातीर रावतात? लॉंग टर्म विजाचेर 17 जाण लोक रावता. काही जाण दे आर मॅरीड वीथ अ गोवन किंवा म्हणजे ते मेल फिमेल दोनूय आसात. हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक ह्या तिनूय कम्युनिटींतले आसा, नॉट पर्टिक्युलरली फ्रॉम द वन कम्युनिटी. ते एक तर आपल्या लग्न जावन आपल्या स्पाउसच्या बरोबर हांगासर रावतात, चडशे तशे आसात. तेंचे नॅशनॅलिटी घेवंक ना, तांच्यांनी नॅशनॅलिटी घेवंक ना. गोवा इज अ टुरिस्ट प्लेस, टुरिस्ट येतात, तेंचेर कशें तुमी येता? गोंयांत जितके ट्युरिस्ट येता म्हणून आमी म्हटलां
की ॲट अ एअरपोर्ट नेवी आनी इवन दो एट द बस स्टँड आमी कंप्लिटली विजील दवरून आसा. सस्पेक्टेड डावटफूल जर कोणाक दिसता आसत जाल्यार तेणी आपलें आयडेंटिफिकेशन दिवप हें गरजेचें आसा. टुरिस्ट प्लेसीसचेर इवन दो हॉटेलाक तेंच्यांनी सी फॉर्म भरून घेवप कंप्लिटली गरजेचें आसा. इज फ्रॉम नॅशनल खंयचो हें आयडेंटिफिकेशन करप आनी इन फ्युचर जर तांकां दिसलें इफ ही इज अ पाकिस्तानी नॅशनल कम फ्रॉम द डिफरंट कंट्री जाल्यार तेंच्यांनी पुलिशेक इन्फॉर्म करप हें गरजेचें हातून आसा. 17 जाणांक कोण तरी गव्हर्मेंट ऑफिशियला कडेन लग्न बी जाल्लें आसा. हांव तितून डिटेलान वचना. officer. आय एम नॉट गोईंग इन डिटेल बट वी हॅविंग द रिकॉर्ड ऑफ ऑल 17 आनी वी आर स्ट्रिक्टली तांचेर लक्ष दवरून आसा. बॉर्डर चेकपोस्टाचेर कितें आसतलें मेजर्स? बॉर्डर चेकपोस्टाचेर स्टेटीच्या आमी ऑलवेज सेक्युरिटी आनिकूय टायट जातली म्हणून आमी म्हटलां की आमकां सस्पेक्टेड कोण आसत तर तेंचें चड व्हेरिफिकेशन मोठ्या प्रमाणांत जातलें आनी ताच्या खातीर पत्रादेवी पोळे मोले केरी हांगासर पुलीस फोर्स थोडोसो चड मोठ्या प्रमाणांत आमी डेप्यूट करतले. सीएम काश्मीरी सुद्धा खुबशे गोंयान कामाक आसा कोस्टल लायनीचेर. Business-य ताचेर आहा. कशें कितें पुराय काश्मीरीक प्रोटेक्शन दिवप हें आमचें काम आसा आनी त्या सगळ्या काश्मीरीक आमचे कडल्यान स्टेटी कडल्यान प्रोटेक्शन मेळटलें. आयच्या म्हज्या प्रेस कॉन्फरन्साच्यान अशे काश्मीरीज जे आसा तेंच्यांनी कन्सर्न पुलीस स्टेशनाचेर आमच्या इन्फॉर्म करचें ते खंय रावता थंयसर आनी तांकां सेक्युरिटी जी आसा ही स्टेटी कडल्यान कंप्लिटली प्रोवायड केली वयतली. दे आर द हॉकर्स बॅगर्स आमी काडून उडोवपाक लागलेले आसा म्हणजे तांकां हॉकर्स आनी बॅगर्स हांकां ताज्या पासून प्रवृत्त करपा खातीर वेगवेगळे एक्शन्स आमी टायम टू टायम घेत आसा. ऑफकोर्स नॉट रिटर्न आयडी प्रूफ आसत जाल्यार तांकां अकॉर्डिंग टू द पनिशमेंट कितें आसा पळय न्हू ही तांकां पुलीस पनिशमेंट फॉलो करची पडटली. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ द एक्सटर्नल अफेयर्स एंड मिनिस्ट्री ऑफ द होम इनकी तरफ से जो इंस्ट्रक्शन आया है और ख़ास कर के होम मिनिस्टर अमित भाई शाह